फाटले 2 दिसांसावन गोंयांत एक विशय गाजता तो म्हणजे तिरुपती मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचो. ह्या सोसायटीन जे कितें नियमाक धरून जी कागदपत्रां रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कडेन सबमीट करपा जाय आशिल्ली, तांचो ऑडिट रिपोर्ट दिवपा जाय आशिल्लो, तो फाटली कितलींशींच वर्सां तांच्यांनी दिवंक ना. आनी म्हणून RCS आशुतोष आपटे हे जे आसात तांणी तांच्यो ज्यो NOC दिल्ल्यो ऑपरेशनल गोंयांत जावपा खातीर तांकां ज्यो दिल्ल्यो त्यो विड्रॉ केल्यो. तांचो एक्सपान्शन प्लान आशिल्लो तो सुद्दां आतां ह्या NOC विड्रॉ केल्ल्यान तो जावपाक ना. सो एक म्हत्वाचो असो हो निर्णय RCSन घेतलो. आमी पळयता प्रत्येक फावट की सरकारी अधिकारी जे आसतात तांचेर टिका जाता, ते भ्रश्टाचारी आसात किंवा ते करप्ट आसात अशी टिका जाता. मात सगळेच ऑफिसर ह्या अशे तरेचे आसतात काय कितें हो प्रश्न. आनी ताचें एक उत्तम उदाहरण आमी हांगासर पळोवपाक शकता ते म्हणजे RCS आशुतोष आपटे हांच्या रुपान. तांणी हो एक म्हत्वाचो निर्णय घेतलो म्हणून खंय तरी जे गोंयकार थंय ठेवीदार आसात तांचे पयशे आयज सुरक्षीत आसात किंवा हो निर्णय जावप हें अपेक्षीत आसलें. नाजाल्यार फुडले येणाऱ्या काळान एक मोठो आर्थीक गैरवेव्हार हो जावपाची शक्यताय आशिल्ली. आनी गोंयांत हाचे पयलीं कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज बँक ज्यो आसात तांणी हें अशें तांचे बाबतींत घडिल्लें आसा. जायते आनी ऑफिसर आमी ह्या राज्य नागरी सेवेन भितर पळयतात जे प्रामाणीकपणे काम करतात, केन्नाच ते प्रसिद्धीच्या फाटल्यान आसनात, मात तांचें काम हे पड्ड्या फाटल्यान चालू आसता. उदाहरण आमी जर पळयत जाल्यार जशें हांवें आशुतोष आपटे म्हटलें तशेंच श्रीनेत कोठावळे आसत, अमीर परब आसत, अमरसेन राणे आसत, पराग नगरसेकार आसतले, मागीर प्रणव भट हे आयज गोंयची जी अर्थ खातें आहा तातूंत भितर म्हत्वाचें काम करतात, बरें काम करतात. आनी एक नांव शशांक ठाकूर, गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची जबाबदारी शशांक ठाकूर हांचे कडेन आसा आनी एक बरे प्रामाणीक अधिकारी म्हूण तांचें नांव घेतात. ताचे उपरांत सुरेन नायक आसत, गुरुदास देसाय, नितल आमोणकार, मेघना शेटगांवकार, ईशान सावंत, अजय गावडे, ईशा सावंत आनी IAS जे साबार गोंयचे अधिकारी आतां IAS म्हणून जाल्यात, गोंय नागरी सेवेंतले वरिश्ठ अधिकारी तातूंतलेच एक यतीन मरलकार. अशे जायते अधिकारी आयज गोंयच्या प्रशासना मदीं एक बरें काम करतना दिश्टी पडटात. खंयच तांचेर कसलो भ्रश्टाचाराचो आसूं किंवा हो आरोप आमकां जाल्लो दिश्टी पडना. इतलेंच ना तर आनिकूय बरे अधिकारी आसात जे आमकां खबर आसात ती आमी हांगासर तुमकां नांवां घेवन दाखयलीं, नांवां वाचलीं. पूण बाकीचे अधिकारी खुबशे प्रामाणीकपणे काम करतात म्हणून खंय तरी आयज आमचें प्रशासन हें जे गतिमान आसा थोडे तरी किंवा जे बरे रिजल्ट आमकां दिसतात ते ह्या अशा अधिकाऱ्यांक लागून. सो आशुतोष आपटे RCS तांणी एक बरो निर्णय घेतलो, कार्यक्षम अशे ते अधिकारी, आनी त्याच अनुशंगान आमी हो व्हिडिओ केलो. कारण जेन्ना कोण बरें काम करता तेन्ना ते बरें करतात हें म्हणप तितलेंच गरजेचें आसता. कारण तें तितलेंच तांकां एक उर्बा दिता, बरें काम करपाची नवी उमेद दिता आनी एक पॉझिटिव्हनेस घेवन ते परत आनीक बरें कामाक लागता. आनी जर सरकाराचो सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार हे प्रशासकीय अधिकारी सुद्दां बरें काम करपाक शकतात, चुकीच्यो गजाली आडोवपाक शकतात, त्यो रोखू शकतात. ताचें हें एक तिरुपती ही जी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आसा त्या संबंधी आशुतोष आपटे हांणी घेतिल्लो हो एक म्हत्वाचो निर्णय. The voice for Goy.